दांडगळकर, आमची पल्लवी, आमचे सरपंच शशी, बिटू, डॉक्टर्स, मीडिया चड खुशी भोगता की दोळे असल्यार सगळें ते आमचे जीव आसा असो आनी दोळे असल्यार सगळें कितें तूं करूं शकता. नाजाल्यार कांय ना, दोळे गेल्यार कांयच ना, झिरो. पूण दोळे सगळ्यांचे सुरक्षीत आसचे आनी ताका ट्रिटमेंट सारको मेळचो आनी तेज्या खातीर हो कॅम्प आज आयोजीत केला. हेचो लाभ आमच्या मतदारसंघातल्या सगळ्यांनी, गांवांतल्या लोकांनी घेवचो आनी आपली तंदुरुस्ती, आपलो जीव सांबाळचो. ह्या कॅम्पाक म्हाका दिसता तुमचे दोळे तपासणी आसली आनी मागीर वखदां दितली मरे. वखदांक कितें आसा चार्जीस तुमचे आनी ते कोणा कडेन घेवप? कोण दितलो? कोणा कोणे दिवप? तेंच्यान दिवप. 160 रुपया सगळ्यांचो चार्ज माझे घाल. 200 300 कितले लोक आहात आणि आज त्यांचे ते डिस्ट्रीब्यूट करतात. आज या मतदारसंघात खूपशी समस्या असलेली कांय न्ही. आरोग्याबद्दल आमी आतां मुवमेंट करतात. आरोग्याबद्दल सगळे कॅम्प हांगासर दवरतले आनी हाचो मतदारसंघातलो आमी सगळो तंदुरुस्त जावचो, बरो आसचो, सगळे कृतीन बरो आसचो हे आमचे विचार. आनी थंय आनी मागीर उदकाचो म्हणटा तुजो प्रॉब्लेम आनी म्हाका फोनूय येवचो ना, दोनूय फूल आसतलो. ह्या रितीन आमी कामां करत गेल्ले. आमी खंयचेंच काम आमी दवरूं ना केन्ना. आमी उदक, लायट, रस्ते आज सगळे कडेन पावयले. म्हाज्या मतदारसंघात 4000 फॅमिली 3 रुपयाचो तांदूळ खाता. अख्ख्या गोंया भितर कोण खाता दाखया. ह्या रितीन आमची स्पीड चल्लेली. हर एक घरा भितर डेव्हलपमेंट, विकास आमी आयकनात. आमी 4 फाटी तुमकां निवडून दिला, आतां 5 फाटी आतां आमी उबी रावलो आनी तुमचे आशिर्वाद. तुमीच म्हणून आज हांव डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पावलो, तुमीच म्हणून आज मंत्री पावलो, तुमीच म्हणून आज असेंब्लीन हांव पावलो. हेचो आशिर्वाद तुमचो, तुमचे हेजे भितर कार्य आनी हरेक कार्याक तुमी म्हाजे बरोबर आसतात म्हणून आमी इतली झेप मारूंक शकता. नाजाल्यार म्हाज्या मतदारसंघात जशें आमी विकास पळयला तसो मतदारसंघ थंयचो तुमी जाणात. लास्ट टायम जेन्ना 99 पयलीं आयिल्लो, पयलीं कितें परिस्थिती आसली ह्या मतदारसंघात, पण आमी एकवट जाले आनी काम चालू केलें म्हणून इतले आमी फास्ट आमी वचूंक शकलो. ह्या बरोबर म्हाज्या मतदारसंघात मेजर प्रश्न आहा तो नोकरीचो, एम्प्लॉयमेंट. हर एक गोष्टीक जेन्ना नोकरी म्हणतो मेजर प्रॉब्लेम जालो, तो कसो सोडोवप हो मात कळना. तरी पासून म्हाजे मतदारसंघ गव्हर्मेंट नोकरी दिल्यात भरपूर, दिवंक ना अशें ना. एक टायम आसलेलो जेन्ना 99 आयिल्लो तेन्ना कितें म्हणटाले, बाबू एक 2 भुरगीं लागल्या पुरो म्हणून. आज कितलीशीं भुरगीं लागली. हर एक डिपार्टमेंटात तुमी वसीत जाल्यार आमचो मनीस तुमकां दिसतलोच भितर. असो डिपार्टमेंट नासतलो जंय पेडण्याचो भुरगो ना असो. ते आमी लायिल्ले. आमी ह्या मतदारसंघात तलाठी केले, सेक्रेटरी केले, पुलीस केले, एलडीसी केले, कितलेशे ग्रामसेवक केले, मामलेदार केले, तलाठी केले, तुजो तो बीडीओ केलो. अशे रितीन आमी काम केलें आनी काम केलां आमी फुकट, म्हळ्यार 5 पयशे घेवना. हे आमचो रेकॉर्ड ह्या मतदारसंघात आनी आमी सगळे कडेन पावले. आतांय खुबशे लोक ते आयले. आतांच म्हाका तो निखील म्हणटालो, एक भुरग्याक दाखयले ताणें, हो पुलीस जावपाक जाय, हो गरीब भुरगो म्हणून. म्हाजे मतदारसंघातले सगळे गरीब. आज तुमी समज उग्यावाले समज येत जाय, बाबू एकाच लाय पयलो 100% हांव लायता. फाल्यां एका लाय म्हणून हो बेजार जावपाक जायना, तो बेजार जावपाक जायना. हांव लायता, म्हाजे कडेन आहा ती कापास लावपाची. पण तुमी सगळ्यांनी मेळून ठरयात, हात वयर करात की होच भुरगो लायचो म्हणून. हांव करता. फाल्यां नाजाल्यार म्हाका कितें जातलें? उग्याचे जितले तितले धाडपा पडले. कोणाचें नशीब आहा तो लागू, बरोबर ना? हांवें कितें करप ना, कोण हातो लागतलो तुमचे हेजे भितरल्यान. पासून आमचें कार्य चालू आसा. त्या मतदारसंघात मतदारसंघ कसो आसलेलो आनी आतां कसो आसा हें तुमकां सगळ्यांक तुमकां सांगपाची गरज ना. आमी सगळें कितें हांगासर सोय आज पावयलेलें, जें जायना तें. म्हाका याद आहा, भुरगे आसल्या गांवांनी तेन्ना आमचे जे आमचे ज्येश्ठ आमचे सोडून गेले जिल्वा हांचो एक डिमांड आसलेलो थंय हें जावचो म्हणून बंदारा पाटो बरोबर. आनी तेज्या खातीर तो म्हाका केन्नाय आयल्यार तो देवळानूच विचारतालो, बाबू तो आमचो केन्ना जातलो सांग. आनी तेज्या उतराचेर तो करून दाखयलो आनी हें केलो. म्हणजे उदकाचो मेजर प्रॉब्लेम आसलो तो आमी सोडलो. आमी ह्या मतदारसंघात तिळारी प्रोजेक्ट काडलो, चांदेल प्रोजेक्ट काडलो, हरेक घरांनी उदक पावयलें, पायपलायन पावयली. आतांच मोपा असल्या गांवांत उदकाची समस्या जाता. 2 टँक 2 कोटीची आता फावंडेशन 8 दिसां भितर, 2-4 दिसां भितर. आणि मोपा मोपा मेन आता जो उदका खातीर ते रात दीस म्हाज्या फाटल्यान लागता. आता थंय 2 टँक 2 कोटीची. तर आमकां सृश्टी दिसतली म्हणटा तशी. तर हीच आमचें हें ना जाल्यार आमकां दुसऱ्यांचो आदार घेवचो पडटा. हें पळोवन आनिकूय तेंचे कडल्यान वेगवेगळे तरेचे रगत चॅक करप, साकर चॅक करप, कोलेस्ट्रॉल हें ते सगळ्या भशेचे कॅम्प तेंचे कडेन आसा. पूण आमी दोळ्यांचो घेतलो कित्याक आमकां दोळ्यांचे चड म्हत्वाचो हें आसलो. आनी आमच्या मतदारसंघात तेईसा सुद्दां हळन तळण घेतलो, वजरी घेतलो, लोकांचो भरपूरसो प्रतिसाद लाभलो. खूब लोक येवपाक लागले, म्हणजे लोकांक गरज आसा हें आमकां दिसून येयलें. म्हणून आमी I कॅम्पाचेरूच हें फोकस केलो तेन्ना. आनी आमच्या फुडल्या हितून आमी थोड्या आतां इलेक्शनाचो काळ आसा तेन्ना ते सगळें आमकां घडोवन हाडूंक शकना, तेन्ना दुसरे फावटी दुसरे आमी करून घेवया. आयज I कॅम्पाचो हें घेवया. आनी सर आमच्या सदोदीत आमच्या खातीर वावरतात, आमच्या खातीर धांव करून येतात. तेन्ना आमी आयज 5 वर्सांनी सराक आमची एकदां गरज आसता की आमचें एक मोलाचें मत सराक आमकां आमच्या दिवपाक जाय. खूब लोक येतात, लोकशाही आसा, कोणूय रावतले, कोणूय येतले, कोणूय आपआपले विचार मांडटले. पूण बाबू आजगांवकर कितें हो 20 वर्सान आमी जाणलेलो आसा, तो कसो आनी कितें हो आमकां खबर आसा. तेन्ना आमी तेंच्या फाटल्यान ठामपणे सगळीं जाणां, जसो आदी ताका बहुमतान आमी निवडून दिल्लो तशें आमी सगळीं आमी कार्यकर्ती बरोबर वावर करून आमी सराक पुन्हा एकदां आमचो जे सराचें स्वप्न आसा आपले बेरोजगारांचें तें पूर्ण करपा खातीर आमी सराक परत एकदां विधानसभेन आमचो पेडणेकारांचो आवाज उठोवपाक धाडपाक जाय. सगळीं जाणांनी आतां मेरेन 60-70 लोकांची तपासणी जाल्ली आसा. तेन्ना फुडलें मार्गदर्शन सर तुमकां करतले. इतलें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द आटोवते.